तर आंटी यानी तुम्ही वयता थिंगा पळयता तुमी जे हे प्रोटेस्ट जाता सपोर्ट करपाक लोकांक वयता तुमी आणि आयज तुमी मिराबागूय येयले आनी आयज एक्चुअली म्हयनो जाता तर कितें सांगपाचें आहा सरकाराक? मातशें सर प्लीज तेंकाय आत पळय हिंगा चिंबलाचे जालें त्या कोरपेन आमची गोवाबेल्याचे जालें हांव सोजमोता तूं हिंगाचे स्क्रॅप कोत्तोल म्हणोन म्हाकाय तें बरें दिसना कित्याक हांव येयलां ती आतां सोगलीं तें सांगता पाडें सोगलीं काजून गेल्याय म्हणोन तेंचे काजू म्हणल्यार पोट कित्याक त्यो काजू तर सोडली न्हू रे बाबा तेंकां कांय मेवचें ना दुखून ते आपणागे पोटा करून येता आसतना भुरग्याले एग्जाम चलताय न्हू तेंकाय मागीर घरान मातशें रांदपा बानाका दुखून ती सांगताय मागीर येतोल म्हणोन ती मातशें पळय तेंक जाय तें सर प्लीज तेंक जाय तें कोर तूं कित्याक ती अधिकार मागताय गोंयचे तुजी कांय मागनाय ती तेंचे बाड्याचे पोट कशें तें आहा तें तेंचे आहा तें तेंक दी उपकार म्हणजे कोर. हो बंधारा समज येयत जाल्यार ते लोक म्हणटा कितें तेंची घरां बुडटलीं म्हणून होय तर तुका दिसना हे सरकारान तेंचें आयकोंक जाय म्हणून होय की तें जेन्ना ते म्हणटा लोक म्हणटा की आमची घरां बुडटलीं होय तर सरकारान तेंचें आयकोन हो स्क्रॅप करपाचो अशें दिसना तुका? होय सारकें करूंक जाय न्हू तेंक जाय करून तेंक तो नाका तेणे स्क्रॅप करपा न्हू तेंक जाय जाल्यार ती मुखार सरपा नाहली हें करपा तेंक नाक न्हू ते तेका नाका नाक ते नाका म्हणून होय हांगासर आतां नाक रावलेलीं आहा मुडोन तीं. होय नाक मुडोन कोत्ताय न्हू ते हांवें थिंग पयलीं थिंगा होय ते खूंय आख्खे खूंय बुडल्या मागीर सगळे प्रॉब्लेम जातोले सर मातशें हे हो गांव आहा तो बुडोन वयतलो. आख्खो गांव बुडोन वयतलो तुका बरें दिसतलें सर हें बंद केल्यार ती बुडटाय ती तूं गोंयच राखता म्हणटकूच तूं तेंचें आयक न्हू मातशें उपकार कोर न्हू तेंचे हाक मागताय न्हू सर मातशें उपकार कोर तेंचे. तो सीएमा कडेन तुमचें इतलेंच मागणें आहा की तेंकां जाय तें तेंकां दिवचें. होय तेंका दिवचें मागीर ती मागीर जालीं हॅप्पी जाली ती तेंक मेवलें म्हणटकूच होय ती बाडी सॅड जाताय न्हू तेंकां आशा आहा न्हू आनी तें बुडलें जाल्यार तेंचे दोड्यान कितें पळयतलीं बुडटा तें वयर काडलें म्हणटकूच म्हणजे बुडटलें तेंचो म्हणटा संवसार उद्ध्वस्त जातलो. हो इदवास जातलो तेंगे फॅमिलीचो मुखार भुरगीं बाड आहाय तेंचे फ्युचर जावंक जाय न्हू ल्हान ल्हान भुरगीं आहाय तेंचे हांवें पयलीं ती तेन्ना येयलो न्ही ते पाटी हांव येयलें तेन्ना दुखून हांव गोंयकार म्हणून आमची गोंयची माती आमकां जाय म्हणून हांव मुखार सरता बाबा हाल केन्ना पूण भुरगीं बाडा म्हणटली एक जाणटी बायल आहलोली आमची मुखार सरता म्हणून कित्याक आमची गोंय काबार जायत हा बाबा वयतींग चोयता आनी हे लोकां थिंगा मिटींग आहाय तेंका उलोवपा चान्सूय दिनाय कितें उलोवपा चान्स दिनाय ते बाड उलोवपा सोदताय असेंब्लीन होय असेंब्ली तेंका उलोवपाकूच चान्स दिनाय तेंक बाड उलोवपा जाय ते बाड आपणागे एक सांगताय न्हू आपणाक कितें जाय कितें तें तेंक चान्स दिवंक जाय न्हू उलोवपाकू आतां एक टिचर भुरग्यां शिकयता आयकोलां ते भुरग्यांकूय चान्स दिवंक जाय न्हू टिचरी न्हू ती भुरगीं कितें उलयताय तें कळोंक जाय न्हू तेका तूं चान्सूय दिनाय जाल्यार म्हणजे हेंच्या मनान कितें आहा पळय तें सरकारान आयकोंक जाय. होय आयकोंक जाय ती कितें सांगताय ती भुरगीं कितें सांगताय ती सरकारान आयकोंक जाय न्हू. तर आंटी यांनी आमी पयलें चिंबला पयलें तेंच्या बरोबर थंयसर पंचायत नाहली ZP नाहली जावं MLA नाहलो हांगासरूय तशेंच दिसोन येता आमकां जे पळय तेंकां निवडून हाडल्या एक्चुअली निवडून हाडल्या लोकांनी लोकांचे प्रश्न सरकारा म्हणून मुखार मांडपाक आनी ते सुटावे करून घेवपाक हिंगासर तशेंच पळयता आमी तेंचे कोण हेंकां निवडून हाडले म्हणटच मागीर त्या लोकांचें आयकना तेजेर तुमचें कितें मत? होय सारकें चोय आतां ते वोटिंगा आहा तेन्ना म्हणटाय ते आमी हें करून दितोली पावतोली तुमगे काम कोत्तोली मागीर पळय आतां थिंग कोण सपोर्टा ना तेंकां निवडोन म्हणजे हाडले काम जालें वयर मेलो हें होय जालेलें आहा. तशें जाल न्हू बाबा तेणी कितें तेंक जाय नाका तेणी पळोवपाचें वोटिंगा निवडोन हाडले तेणी मनशान येवन तेंकां पळोवपाचें हें कितें जाय तें नाजाल्यार कोच फायदो निवडोन हाडलें तुका जाय तेन्ना तुमकां हेल्प कोत्ताय आनी मागीर हेल्प कोन्नाय म्हणटोकूच आं आमचें गोंय वोय थिंगाय सगल्या वाटेन हिंगाय प्रोजेक्ट थिंगाय प्रोजेक्ट
हांव भायर आसा म्हाका पयलीं कोण कोण विचारताय तुमचे जालें कितें काय म्हूण गोंया हें गोंय म्हणल्यार आमचें शांतीचें आमची शांती गोंय हांव जायत गांव भोंवला पूण असो आमचो गोंयचो असो गांव ना सारको शांतीचो आमचें गोंय सगलें तेंका दिवूं जायना न्हू दुसरे येताय तेंकाय आमच्या गोंयकारांक मुखार कितें मेवतलो बाबा कांय मेवपाना काल हांव पळय चुन्न घेवन गेलें मडगांव एक कुल्यार भर चुन्ना आनी कांडा कुल्यार भर च्या जेयताय ती हम्म. 50 रुपया कितें आतां झाड नाय न्हू दोंगर ती भाड दोंगर पिचार कापले कोणी. दोंगर कापले होय हांव चाल ते बायले को तूं हुंयसो आयल्या नुव्यासो आयला म्हणूंक लागली हांवें म्हणलें इतलें तेय जालें आम कशें हाडलें तें आम जाणाय म्हणटा हांवें म्हूण लोक घेता असो मेवना न्हू बाबा लोक घेता जे आमचे दायज आहा ते आतां नान जायत आम वयता कितले हाताळी रे बाबा ती कोण बायल ओवड मारून हाली फुलां हांवें म्हणलें आम ओवड कितली ओवड काडटाली बरो दिसतालो वास तेंचो मुखार अशें करून कांय आसपाना मातशें प्लीज आमच्या गोंयच्या पिड्ड्यार कोण नाकाय तुमी गोंय राखाय असो पिड्ड्यार कोण नाका हुंय चोयल जाल्यार थिंक प्रोजेक्ट काल हिंगा आयकोतालें हांव नायेले हुंय प्रोजेक्ट नावेली हय नावेले प्रोजेक्ट हे कितें आमचें गोंय अशें करून तूं तुम गोंय काबार करी तूं मागीर फुडार कितें आमकां ऑक्सिजन झाड आहाय म्हूण ऑक्सिजन येता झाडां आहले ऑक्सिजन आतां पळय गरमी रावों जाता मरे बाबा पयलीं गरमी सारकी चड गरमी जाली चड गरमी जाल्या पयलीं वचसाय नासलोले आतां आमी इतलें वच रावन काडूंक ना सारकें हांगा आयल्यार उदक नावल्या भाशेन जाता अशें पयलीं नासलें मातशें उपकार कोत्ता दुसऱ्या आमी खुंयचे गांव आमकोण विचारताय तुमचें गोंय जालें कितें काय म्हणटाय जाल कितें काय म्हणल्यार तेंकां आमकां कायद्यान मिनिस्टरान तेंकां लॉज कशी म्हणजे ते पिड्यार कोत्ताय जालें न्हू बाबा गोंया दिसता तेंकां लॉस दिसता म्हणून ते कितें करता लॉज दिसता जाल्यार ते अशें करपाना हेंचे मातशें प्लीज उपकार मागता पांय पडटा खरें तेंकां त्रास दिनाकाय हे भुरगीं बाळां तेंगे फ्युचर आहा व्हडलो फ्युचर आहा आमी एक मेलींग गेली तेंगे केन्ना म्हणटलो पूण आमचे सर सीएम आसलोले तेणे आमच्या सेमायचे लोकांले आयकोन ते आमकां हाव केलो म्हणून इतलें मागता सर प्लीज उपकार कर